प्रेस बंधूंच्या सगळ्यांक स्वागत करता आणि आजच्या पत्रकार परिषदेक आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नाईक आसात आणि आजची जी प्रेस पत्रकार परिषद आसा विशेष करून की कला आणि संस्कृती खात्याच्या माध्यमातून गेली कितलीशीच वर्सां लोकोत्सव ते आयोजन करता म्हणजे ह्या लोकोत्सवाची माहिती दिवपा खातीर तुमकां पळयला आज आमी सगळे जाण जमले आसात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटली जवळ जवळ 24 वर्सां आनी आतांचे 25 वर्सां दर्या संगम म्हणजे कला आणि आमचे कला मंदिर जें आसा थंय हो लोकोत्सव जो आसा न्ही दर वर्षीक हांगा संपन्न जाता आणि तो करता आसतना ह्या वर्साची आमी थीम दवरली आसा एक भारत श्रेष्ठ भारत ही संकल्पना दवरून जो आसा ताचें आमी ह्या वर्साक आयोजन करता आणि ते करता आसतनाच की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो भारत देश जो आसा न्ही विविधतायेन नटलेलो आसा. प्रत्येक राज्याचे वेगवेगळे कल्चर आसात आणि ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण भारतभरांतले जे आर्टिस्ट आसात तांकां आपोवन त्या आर्टिस्टाच्या माध्यमांतल्यान देशभरांतली जी संस्कृती आसा ती आदान प्रदान जावची अशा तरेची भुमिका गेल्या कितल्याशाच वर्सां फुडें आमी मांडली आणि कला आणि संस्कृती माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयामध्ये ती पॉप्युलर जाली. म्हणजे जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत ज्या ज्या राज्याचे फोक असतात ते अत्यंत त्या राज्याचे बरे फोक जे आसा न्ही ताजे नृत्य आसा न्ही ताजी झलक जी आसा न्ही ती आमकां ती पळोवपाक मेळटा आनी तो आस्वाद घेवपा खातीर गोंयभरांतल्या काना कोपऱ्यांतल्यान लोक थंय येता. हो एक भाग. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो जे देशभरांतले आर्टिस्ट जे आसा वेगवेगळे कलाकार आसात तांचे कलाकृतीचे सेल करपा खातीर ताची दालनां जी आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात भरता आनी ताची खरेदी करपा खातीर आनी एकाच जाग्याचेर पूर्ण भारतभरांतले कलाकारांचे जे कलाकृती आसा ती आमकां घेवपाक मेळटा खरेदी करपाक मेळटा आनी ती ताजी एक म्हणजे आर्टिस्टाची झुंबड आसता आणि विशेष करून जे लोकल लोक आसा गोंयकार जे आसा किंवा देशभरांतले जे गोंयांत रावपी लोक आसा की तांची खरेदी करपा खातीर मोठी झुंबड आसता. ताच्या फुडें वचून गेले ती म्हणजे देशभरांतली आमची खाद्य संस्कृती सुद्दां ती वेगळी आसा. जे खाद्य संस्कृती दालनां आसा न्ही ती मोठ्या प्रमाणात मांडटा आणि ह्या खाद्य संस्कृतीचो आस्वाद घेवपा खातीर जे आसा न्ही की हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही लोक येतात आणि त्याच बरोबर विविध क्षेत्रांतले मान्यवर त्या ह्या कार्यक्रमा निमित्तान येतात. म्हणजे आर्टिस्ट येता म्हणजे आत्तापर्यंत जे आसा न्ही आमी जी नोंदणी जाली लागीं लागीं देशभरांतल्यान 600 कलाकार येतात. कल्पना करात कितल्या कलाकारांची आमकां कलाकृती आमकां पळोवपाक मेळटली. आर्टिस्ट सादारणशे म्हणजे स्टॉल जे आसा जवळ जवळ 450 स्टॉल्स भरतली आणि ह्या 450 स्टॉलां भितर सादारणशे 800 आर्टिजन जे आसा न्ही ते आपली कलाकृती घेवन बसतले आणि ह्या सगळ्या हातूंतल्यान की आमी ह्या वर्सांतल्यान एक म्हणजे जागृती खातीर एक रथाचें आयोजन केल्लें आसा. म्हणजे रथ पूर्ण गोवा पडतो फुडल्या 3-4 दिसां भितर फिरतलो आणि एका अर्थान लोकोत्सवाक येवपाचें आमंत्रण जें आसा न्ही ह्या उत्सवान आमकां दिलें वतलें. त्यामुळे आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान हांव संपूर्ण गोंयच्या भावांक भयणीक हांव सांगपाक सोदतां की हो कार्यक्रम जो आसा तो 20 तारखेर 6 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें आणि मान्यवर आसतले या मान्यवराच्या हस्ते हो कार्यक्रमाची सुरवात जातली
आणि त्यानंतर दर दिसांनी असो कार्यक्रम जो आसा 10 दीस जातलो आणि 10 दिसांचो आस्वाद घेवपा खातीर तुमी मोठ्या प्रमाणात येवचे आणि आमकां सगळ्यांक सहकार्य करचें आणि ताचे विशेष म्हणजे येदो मोठे दर वर्सा आयोजन करता आसतना आमकां पुलीस खातें धरून जे आसा न्ही फायर ब्रिगेड पासून की पणजे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पासून या सगळ्यांचे सहकार्य मेळटा आणि त्यामुळे हांव सगळ्यांक विनंती करता की ह्या सगळ्यांक तुमी जशें आमकां दर वर्साक सहकार्य दिताले ह्याय वर्सा सहकार्य दिवचें आणि आमचो 25वा लोकोत्सव जो आसा न्ही तो जैतवंत करचो अशी एक विनंती करता. हां त्या बरोबर आनी एक विशय आसा न्ही की ह्या वर्सांतलो आमी ताजें एक्सटेन्शन म्हणून जे आसा न्ही साखळे 1 दिसाचो कार्यक्रम करता जे देशभरांतले फोक आर्टिस्ट येतले भाशेन तांचो कार्यक्रम जो आसा न्ही साखळे किंवा बिचोली ह्या भागांतल्या लोकांक पळोवपाक मेळचो तो कार्यक्रम जो आसा न्ही 25 तारखेर जातलो आनी ताजोय आस्वाद म्हणजे बिचोली साखळी सत्तरी ह्या वाठारांतल्या ज्या लोकांनी घेवचो अशी एक विनंती करता. साखळे रवींद्र भवन साखळेच कित्याक म्हणटा हे सायडीक काणकोण ते सायडीचे लोक आसा काणकोण आतांच आमचो लोकोत्सव सोंपलो न्ही म्हणजे आमच्याय लोकोत्सवाक देशभरांतल्यान आर्टिस्ट जाले सावथाचे म्हाका ऑलमोस्ट आसा न्ही आमी पयले जायत न्ही सादारणचे 1,00,000-2 लाख लोक ती त्या गेल्ले परत परत ते रिपिटेशन नाका म्हणजे खूब दिसां लागीं जातलें म्हणून आमी सावथाक करूना एक साखळी एक भारत श्रेष्ठ भारत हे ब्रिजबाब कित्या खातीर आज माननीय आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आसा विकसीत भारताचे स्वप्न दवरलां म्हणजे आमच्या देशांतली कले संदर्भातली विविधता म्हणजे पूर्ण देशभरांतली जम्मू काश्मीर पासून विविधता आसा त्या विविधतायेंतल्यान एकता ही दवरपाक जाय म्हणून एक भारत श्रेष्ठ भारत ही हो कन्सेप्ट आसा न्ही तो आज देशभर जे आसा माननीय पंतप्रधानाचेर चलता आणि ताकाच ती थीम आमी आज गोंयाक आमी ह्या लोकोत्सवा निमित्त दवरली आसा. सर खाद्य पदार्थ म्हणल्यार पळय ते चडशे गोबी मंचुरियन आनी तसलेच हें आसता बाकीचे कसले वस्तू नाही आसतले कारण ते विविध स्टेटीचे कांय आमी कांय जाणां लोकांक ताजी आवड आसता पूण आमी कांय जे आसा न्ही स्पेसिफीक जे आसा न्ही ट्रेडिशनल आंबेचे अशा तरेचे कांय स्टॉल्स आसा न्ही दवरले आसा गोवन कुजीन कितें आसतलें गोवन So हे पण स्पेशल कितें आनी फोकस ऑफ आर्टिस्ट कोण आसतलो बिकॉज वेरियस पार्ट्स ऑफ द स्टेट्साचे दर वर्साचे रुटीन आसता तातूंत जर पॉलिश करपाचे प्रयत्न बरे जे कलाकार आसा न्ही ते हाडपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा म्हणजे प्रत्येक राज्याक समज नॉर्थ इस्टर्न शेडी आसा जर जायत न्ही की तांचे जे कांय आयटम आसता पळय ते बरे आसता म्हणजे ते कलाकार येतले ताचे खातीर रजिस्ट्रेशन हें तें सगळें खूब 1 म्हयनो 2 म्हयने पयलीं करचें पडटा त्या कारण ट्रेनी येतले जाल्यार तांकां ट्रेनीचे तिकेट आनी पॅकेज खूब पयलीं करचें पडटा ती तयारी आमी आमच्या आर्टिस्टाच्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. तुमी पळयत जाल्यार स्टॉल्स म्हणल्यार 450 टोटल 475 जेन्ना तुमी इतली स्टॉलां म्हणटा लास्ट टायम इफ यू पळयत जाल्यार इन्सिडेंटूय घडलेले आसा थंय सो हाव वूड यू टेक केअर ऑफ दॅट. आमी ह्या वर्साक कमी केल्ले आसा आनी त्याच बरोबर आमकां संपूर्ण आमचे राज्य मिटींग घेतली पुलीस फायर हांचे सगळ्या कडेन मिटींग घेवन आसा की तांच्या जजमेंटानुसारच आमी 470 जी स्टॉल आसा ती तांणी अप्रूव केली. लास्ट टायम तुमी लोकल बरे भशेन बँडा आर्टिस्ट बदललेले सो ते आसतले कितें म्हणटाले बँड आसलेले आर्टिस्ट आसलेले लायक लॉना बा ते सगळे आसले ते आसतले काय म्हणटा हितून रुटीन जो कार्यक्रम जो आसा तो प्रोग्राम्स आमी दिसभराचो कार्यक्रम आसा डेलीचो तो एक सेपरेट आमी सर आनी एक मुद्दो आशिल्लो की जो मेन रोड आसा तो खूब एक्टीव रोड आसा तर पार्किंगा संदर्भात कितें प्लॅनिंग केल्लो आसतलो त्या इव्हेंटाक पार्किंग स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा पळय ऑल्टरनेट पणजी युगानाचा थंय आसतली ओके आनी आमी स्पेस लास्ट फावटी म्हाका स्पेस कन्स्ट्रेंट जाल्लो थंय आमी विल बी क्लियर मार्किंग आसतली ओके दॅट यू मेंटेन ओके थँक्यू.